एक गजाल तुमकां सांगपाक सोदता हांव. फॉरेस्ट म्हणटा वर्सांकच भितर आमचे जे पळय कितें आसा गांवांनी, एक सांगू शकता तुमकां हांव, फूड, ऑक्सिजन, रेन, इको प्रोग्रेस, सॉयल कन्जर्वेशन आनी टिंबर हेजेच फॉरेस्ट जाता. आनी ह्या फॉरेस्टाचें रक्षण जर करता जाल्यार आमच्या गांवाचे लोक जे आसा तेणी पुरेपूर फॉरेस्टाचें रक्षण केल्लें आसा. हांव फाटले एक सर्वे पळयतालो, त्या सर्वे भितर गोंयचे जे ग्रीन कवर आसा ते फाटल्या 15-20 वर्सांक सादारण 10 किलोमिटर वाडलेलें आसा, इन्क्रीज जाल्लें आसा. त्या खातीर हेजे वयल्यान लोकांचें जे आमचे गांवगिरे वाठारांतले लोक आसा त्या लोकांनी फॉरेस्टाचें कशें रक्षण केलें तें कळटा. हांव माननीय मंत्री, फॉरेस्ट मिनिस्टर आनी एज वेल एज आमचे माननीय मुख्यमंत्री हेंचे हांव आभारी आसा. कित्याक लागून तर सांगता, आमच्या मतदारसंघाक वायल्ड लायफ सँच्युरी आसा, नॅशनल पार्कय आसा. आनी थंय एंट्री रेगुलेट करपाक जावं एक्टिविटी रेगुलेट करपाक गेल्ल्या वर्साच्यान GFDCक गोवा फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाक नोडल एजन्सी म्हणून अपॉयंट केल्या. आनी वेवस्थीत ही एजन्सी ते वटेन काम करता, त्या खातीर हांव तेंचें अभिनंदन करता. एक विशय हांव मुद्दाम करून हांगा मांडटलों स्पिकर सर तुमच्या माध्यमांतल्यान, आनी माननीय फॉरेस्ट मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करतलो की डेली वेजीस लेबर जे फॉरेस्टान आसा ते डेली वेजीस लेबर जे फॉरेस्टान पळय आसा न्ही ते एक लेबर सादारण 15 वर्सां, 16-17 वर्सां सुद्दां आसा. पूण ते कशें आसा की तांकां टेम्पररी स्टेटस लेबर म्हणून सुद्दां तांकां टेम्पररी स्टेटस सुद्दां मेळना अजून. त्या लोकांक जर समज टेम्पररी स्टेटस जर मेळ जायत जाल्यार म्हाका दिसता तांकां तेंच्यो वेजीस वाडटल्यो. ते जे एक आन्सर आमचे जे पळय आमचे माननीय मेंबर दिगंबर कामतीन एक क्वेश्चन घातलेलो, तेजेर आमी आन्सर दिले. ते आन्सराक पळयताले की जे लोक नवीन आसा तांकां 405 रुपया डेली वेजीस पेमेंट आसा. काही लोक जे आसा ते 6-7 वर्सां जाल्ले आसा, तांकांय मी 405, 433 ह्या पद्दतीन तांकां डेली वेजीस मेळटा. तर म्हजी विनंती आसा माननीय मंत्र्यांक की ह्या लोकांचो विशय जो पळय आसा न्ही तो सॉल्व करपा जाय. हेजे पयलीं मी म्हाका खबर आसा की 5 वर्सां जी पळय कोणाक कंप्लीट जाल्लें आसा त्या लोकांक टेम्पररी स्टेटस लेबर दिता. शक्यतो हे जे पळय लोक आसा ते 4 कॉन्स्टिट्युएन्सीन जास्त करून आसा, 4 तालुक्याक आमी आमच्या 70 तालुका, धारबांदोडा तालुका, काणकोण तालुका आनी सांगे तालुका, मे बी म्हाका दिसता थोडो पार्ट जो येता तो केपें तालुकाचो येता. त्या खातीर म्हजी विनंती आसा माननीय मंत्र्यांक की हे लोकांचो जो पळय विशय आसा ह्या लोकांचो विशय जाता तितले बेगीन सॉल्व करचो आनी त्या लोकांक रिलीफ दिवची. हांव परत एकदां ह्या डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कट मोशनाक अपोज करता. थँक्यू स्पिकर सर.